नागरी पुरवण आणि गिरायक व्यवहार खात्यान गोंय सरकार सेवा पखवाडा उपक्रमा अंतर्गत 5 फेअर प्राइस पसरकारांचो भोवमान केलो। त्याचबरोबर कातकारी समाजातल्या कांय जाणां रेशन कार्डां दिली। ह्या वेळार नागरी पुरवण आणि कृषी मंत्री रवी नाईक, नगराध्यक्ष आनंद नाईक, सीओ सुयश खांडेपारकार आणि नागरी पुरवण संचालक कुणाल नाईक हाजीर आशिल्ले। निरंगाल वाठारात कातकरी समाजाची सुमार 22 ते 25 कुटुंबां रावतात। तातूंतल्या 17 कुटुंबांनी रेशन कार्डां केल्यात आणि 4 कुटुंबांक रेशन कार्डां दिल्यात। उरिल्ल्यांकूय दितले अशें कुणाल नायकान सांगले। सो आम्ही हो प्रोग्राम केला आयज आणि दीस इज अ पार्ट, हो जो पार्ट आसा तो आमचो सेवा पखवाडा सेलिब्रेशन म्हणून। सो हातून आमी जे फोंडे भरचे जे थोडे फेअर प्राइस शॉप आसा, सोसायटीकार आसा, तांच्यांनी बरें काम केलां, तांच्यांनी बरें कॅम्प केल्या, KYC कॅम्प, आणि तांचो एफर्ट्सान आमी हो एक सत्कार केला। सो हातून आमी 5 फेअर प्राइस शॉपांचो सत्कार केला। तशेंच आमी जे वानामाली ट्रायब आसा तांकां रेशन कार्ड मेळचें, कोणूच तांचो उपाशी रावचो न्हय, हो गोवा सरकारचो एक म्हणजे लायक उपक्रम आसा। आणि हातूंतल्यान आमी 4 फॅमिलीक रेशन कार्ड दिल्या। तांकां ह्या रेशन कार्डाचे थ्रू फ्री रायस मेळटले पर मेंबर 5 किलो। आणि हो जो आमचो यत्न आसा की आमची जी स्कीम आसा ती प्रत्येक जनते मेरेन पावची। आणि ते कोण पयनाशिल्ले आणि अशी लोक जे आसा देशान ते कोणूच उपाशी उरची न्हू अशें आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टराची हाक आसा। आणि प्रायम मिनिस्टरान हें केल्लें आसा की ह्या देशान खंयी जावं पूण गरिबां तांकां तांदूळ फुकट दिवपाचे, तांदूळ गंव कितें आसा फुकट दिवपाचे, आनी ही कार्डां जे आमकां दिल्ले आसा तांकां फुकट मेळटा तांदूळ। आणि हें आमच्या देशान सगळे कडेन घेतलें आसा, घेतलें आसा। खूब आसा आमचे सिवील सप्लायचे तांचो आतांच सत्कार केल्लो आसा, बरें काम केल्लें आसा। कित्याक ते जशें ह्या सिवील सप्लाय शॉपां बरें तरेन चलयतात आनी असोच तेंच्यांनी हें पळोवना की दुकानांत आमचे जे कितें भाडें येना कांय ना तर पूण तें कमी हें लोकांक धान्य पुरवठा जे आसा लोकांक दिता। म्हणजे ती एक बरी तेंची सेवा जी आसा ती घेतला। जे आतां आमी कार्डां दिली तांकां बेगीन खंयची शॉपाची क्वॉर्टर शॉपाची दिलो वचून आतां मेळटलें तुमकां। एक क्वॉर्टरां तुमी सगळे आनी क्वॉर्टरां शॉपाचे 5 शॉप तांदळाचे आसा हेतून दिसान ते मेळटले। ते तुमी ही कार्ड घेवन वचून तुमकां फुकट जे दिल्लें आसा देशाचे प्रायम मिनिस्टरान ते तुमी येवन ते घेवचें। हो तुमचो अधिकार आसा, तुमी वोट बी घालना, तुमचो अधिकार, कळ्ळें? ह्या अधिकारान तुमी घेवची आनी तुमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवची। आमकां जाय सगळे तरेचे लोक शिकिल्ले जाय आनी फुडें गेले जाय आनी तुमची भुरगीं स्कुलां वयता मातशें बरी मार्कां